सगळ्यांक आयज आमी दुसऱ्या आमच्या नव्या ब्लॉगान आणि आयज मातशें वेगळें जावपाचें आनी आयज आमच्या वांगडा आसा बाबुली नायक. तुमी पळयलां आसतलें एका आमच्या एक फाटल्या ब्लॉगान. आणि हय आयज हो सामको स्पेशल जातलो. आयजान आसा इंडिपेंडन्स डे, 80th इंडिपेंडन्स ऑफ इंडिया. तर आयज आमी मुद्दम भायर सरल्या टू एक्सप्लोर समथींग न्यू आनी सामकें वेगळें. तर आमी आतां खंय वता, कशें कितें एक्सप्लोर करतले आनी कशें आसतलो हो फूल व्लॉग हे पळोवपाक तुमी न्हू ह्या व्लॉगान मातशें थांबात आनी पळयात कितें कितें युनीक प्लेसीस आमी आयज भोंवतले ते. तर आयज जावन आसा इंडिपेंडन्स डे. तर सगळ्यांक हॅपी इंडिपेंडन्स पयलीं म्हटल्यार. आनी आमी सद्या आतां वे टू सत्तरी. काका पळयता न्हू प्रमोद काका, हॅपी इंडिपेंडन्स डे. आतां खबर ना आयला ब्लॉगान बट हय. तर आमी चल्ले आतां हांगासल्यान सत्तरी अश्यो प्लेसी आसा पळय जे लोकांक खूब कमी खबर आसा. म्हटल्यार थंय आमच्यो एन्शंट हे टर्म हांव स्पेसिफीक कित्याक यूज करता कित्याक थोड्या लोकांक हे एन्शंट हे शब्दाचो अर्थूच खबर ना. गेल्या कांय दिसांनी हांव एक इंस्टाग्रामार एक कोणाचो रील पळयल्लो. तेणें थंयसर व्हडल्या शब्दान बरयल्लो की एन्शंट टेम्पल म्हणून. आतां एन्शंट हेजो अर्थ लोक कितें घेतात. एन्शंट आनी ते बी कशें आशिल्ले, ते टेम्पल सामकें मॉडर्न आशिल्लें. म्हणजे मॉडर्न इन द सेन्स लायक हालींच बांदलेलें तें. बांदकाम तेजो ह्या आतांचें आसा. एक वेळ ती मुर्ती जुनी आसूं येत, आमकां खबर ना बट आसूं येत. बट ते जे रिलान दिसले पळय देवूळ ते सामकें नवें आशिल्लें. सो लोकांनी थंयसर बरयल्लें की एन्शंट टेम्पल म्हणून. हेजो कितें अर्थ जेन्ना हांवें ते अमके अमके मनशाक और सांगलें की बाबा एन्शंट टेम्पल हे कितें म्हणून आतां हे हितून एन्शंट खंय दिसता काय म्हणून. सो तो म्हणलो, तेणें म्हाका एक टिपिकल लायन दिली की आजू बाई ताका घेनाका गुगलाचेर खंय अशें बरयल्लें आहा की इट इज सेड टू बी एन्शंट आनी ताका सकयल सोर्स आसा इंस्टाग्राम. आतां हे कितें म्हणपा येता फुडें सांगपा. आतां जे फुडें आमी जेन्ना उलयलें तेणें म्हाका सांगलें की इंस्टाग्राम इज अ प्लेस वेर यू फायंड इट आनी गुगल इज अ प्लेस वेर यू व्हेरीफाय इट. आतां हेंकां आतां हांव कितें म्हणपाचें हें म्हाका आतां अजिबात कळना. कित्याक हे आतां इतके लोक आसा आमचे जे रिसर्चर आहा. इतके लोकांनी रिसर्च करून बुकां बरयल्या, पेपर बरयल्या, थिसीस बरयल्या. इवन अक्षरशः लोक इतके डीप स्टडी करता असले बारीक बारीक प्लेसींचेर टू फायंड आउट. आनी लोकां भितर कितें आसा की अवेरनस एक क्रिएट जावपाक की गोंयानूय अशें आसा म्हणून हिस्टॉरीक आनी हे. आनी आतांचे अशे जे म्हाका जे मेळटात इंस्टाग्रामार अशे अशे वेगळे वेगळे हितून म्हाका न्ही सामकें अजापूच दिसलें की लोकांक हे आनी आतां कितें म्हणून उरलां. लोकांक मात्तूय फरक कळना हिस्टॉरीक आनी कितें आहा तें. सो हे एक आशिल्लें एक तुमकां सांगपाचें. आनी एक म्हटल्यार आतां आमी सद्या पावल्या कुडण्या. कुडण्या तुमी खूब फाटी येयल्या आसतले आनी हांगासर कितें आहा तें तुका हो सांगतलो बाबुली नायक. सांग रे कुडण्या कितें आहा तें. कुडण्या कित्याक फामाद सांग पळया. कुडण्या गडे जाता फामाद. आनी कितें हांगासर सांग मरे. ASI मार्क केल्लें गुजीर वाडो आसा, सायट ऑफ गुजीर. आनी थंयसर कितें आहा तेंवूय सांग मरे. आमी ते गेल्ले ते वयर. सो आतां आमी वता. सद्या कितें सकाळच्यान पावस नासलो म्हणून मातशें वातावरण अशें गरम गरम आहा सगळ्याक. म्हाका लागला भूक. आरे जेवना तूं? आं बरें वाटेर रावया तुका. हांव खंय आतां जेयलात. आतां पळय आतां आमी तुमकां दाखयतात फुडें कशें कितें आसता तें. तर आमी आतां गांवान आहा, गांवाच्या वाटेन आहा. तर जस्ट हांगासल्यान एक 10 मिनिट्साच्या डिस्टन्सार ते तुमकां वॉटरफॉल प्लेस मेळटले. आनी हांगा कितको व्यू बरो आहा पळय तो तुमकां दाखयता पळय हांव. वॉटरफॉल आसा.
आमचे पांचवेचार गोंय रे हे अशें राखपाक जाय. तें आतां कितें जालां, आतां सद्या प्लॉट करून लोकांक जागे विकून ते आतां नाच जाल्ले आसा. सो ते आतां थोडे थोडे कमी जायत गेला. आतां लोकांच्यो बिल्डिंग्यो आनी विला आनी वेगवेगळे प्रोजेक्ट फार्म हाऊस विचारलो तू वाडपाक लागले. सो हे जेन्ना वाडटले न्हू तेन्ना आमकां हे गोंय फक्त आर्कायव्जान, बुकांनी, रिल्सांनी आनी लोकांच्या व्हिडियोनी फक्त पळोवंक दिसतले. आतां आमच्या फुडल्यान स्ट्रेट पळोवंक गेले जाल्यार मावंटन आसा. तुमकां जस्ट पळया ते माउंटन एक्चुअली हांगा येतना न्हू 2 तुका वॉटरफॉल मेळटा. गाडी कोणाची जवळ आयल्यार हांगा हय रीड्स रे ती दिसता जवळले पेपर येयल्ले पळय ती हय. सो हांगा सर हांगासर येतना न्हू तुमकां ह्या वाटेक 2 वॉटरफॉल मेळटले. एक वॉटरफॉल सामको रस्त्यारूच आसा. रस्त्यार म्हणल्यार सामको गाडी दवरली की धबधब्यार सोमतोच. आनी एक आतां मातसो चलोन वयचो पडटा. सो तुमकां हांगासर येवन बरें एन्जॉय बी करतलो जाल्यार प्लेस बरी आसा. फक्त एन्जॉय करा, नितळसाण धरा प्लेसीची. फक्त ते हांगासले नाका आसलेले भानगडी करनाका. मग तू काय ऐकलंय? लोक म्हणटाले आपूण टॅक्स भरता, आपूण जाय तसो. हे मोगल फादर बरो मरे, व्हेरी ह्यूज स्टोन. अरे व्हडलें खडप आहे. पडला ते हेचे व्हडलें खडप केन्ना पळोवंक ना. फूल उदक भरला. सगळ्याक तुमकां पळोवंक शकता आख्ख्या वाटेक चडशे हाका झाडां आनी माती सकयलेल्या व्हांवून पावसाच्या उदका वांगडा. तर सद्याचे रस्तो सामको नॅरो आसा आनी हय ही बरी प्लेस. तुमी बी येवचे हांगा केन्नाय. ही प्लेस आसा पळय सामकी बेस्ट प्लेस आसा. कोण आहे मरे होते भितर हांगासर म्हणटात की एक नंदी आहा खंय. सद्या भोंवते आसा आनी पावसूय आहा आनी आमी ते देवळा कडेन वयता आतां. ते देवळाचे पयलीं मातशें आमकां कितें मेळ्ळें पळय. गोल्ड मशीन हाडपाक मरे. ओल्ड स्ट्रक्चर रिमेन्स. ही ती वाट देवळाची. आमी सद्या 70 आसा आनी 70 आमी एक अशें देवूळ पळयलां ते लाकडाचेर कोरीव काम केल्लें आसा. म्हणल्यार फायन आर्ट सामके बारीक सुद्दां डिटेलिंग आसा जे तुमी पळोवंक शकतात. आनी ह्या देवळा सकयल मरे फूल चारूय भोंवतणी वेगवेगळे चित्रां आसा. फॉर एग्जाम्पल हंटींग आसा, फायटींग आसा, सेलेब्रेशन आसा. अशे खुबशे दाखयल्यात हांगा. सिन्स दाखयल्या एक्चुली तुमकां दाखयतात हांगा. आनी ह्या देवळान मरे अशें पळोवंक शकतात की वेगवेगळे हांगा तुमी पळोवंक शकतात वेगवेगळे इन्स्ट्रुमेंट घेवन लोक आसा. हांगासर घेतलो तू ना हांगासरूय आसा समथींग प्लेईंग अशें.
आनी हांगासर आसा वॉर सीन. हांगा तुमी पळोवंक शकतात एकामेकाचेर भाले मारतात शेवटून. तशेंच आमी हांगासर एक आसा. हांगासर तुमकां कितको जस्टीस जाता म्हाका खबर ना, बट हांगा तुमी पळोवंक शकतात. हांगासर बो एरो आसा, हातीन तलवार आसा. तशेंच ह्या सायडीक पळय हांगासरूय एक पेटोसो दिसता. तेची शेपडी पळय टर्न जाल्ली आसा आनी हांगासर बो एरो आसा. आनी हांगासर झूम करून दाखयतात वायल्ड एनिमल आसा खंय दिसतात. आनी हांगासर सेम वॉर सीन युद्धाचे. आनी हांगासरूय झगडटात तशेंच सीन आसा. भितर आमी वयता देवळाच्या. आनी हांगासर हे पिलर आसा, हेंची आतां कंडिशन आतां अशी जाल्या. हे पळय हे सगळे लाकडी काम, हे आतांचे न्ही, हे एका टायमार केल्ले, सजयल्ले आनी नटयल्ले देवूळ. हांगा एक साखळी कशी केल्या पळय तेंच्यांनी डिजायन. इवन हेजेर बारीकशे बारीक डिटेलिंग आसा. फॉर एग्जाम्पल तुमकां पळोवंक शकतात हांगासर एक फूल कशें केल्लें आसा. हांगा एक बायल आसा आनी हांगासर एक बर्ड कशें दिसतात. आय मायट बी रॉंग बट म्हाका दिसता तशें सांगता हांव. आनी हेजेर एक पिकॉक आसा सुंदर, तुमी पळोवंक शकतात. तशेंच फुडें गेले न्ही की सगळ्याक तशीच लाकडी कामां आसा. पळय हांगासर आसा किर्तीमुख. तुमकां दिसता जाल्यार पळयात, हेका म्हणटा किर्तीमुख. आनी हांगा आसा गणपती. हांगासर एका टायमार मुर्त्यो पुजताल्यो, सो तांकां ते खाचे आशिल्ले पळय हांगासर त्यो मुर्त्यो दवरपाक. देवळाच्या परिसरा फाटल्यान अश्यो मुर्त्यो आसा. उठ मर तेजो. देवळाच्या परिसरांत अश्यो मुर्त्यो आसा. तितून तुमकां पळोवंक शकतात तुमी महिषासूर मर्दनी आसा. ही बीन महिषासूर मर्दनी आसा आनी तिचो तो तकली ती मोडल्यात पळय तितून ती हांगासर आसा आयडलाची. फाटल्यान तुमकां पळोवंक शकता हांगासर ब्राह्मणी माया आसा. हांगासर वीर आसा आनी खूब वेगवेगळ्यो मुर्त्यो आसा. तशेंच जमनीचेर आमकां आनीक मुर्ती पळोवंक मेळटा. मुर्तेर मुर्ती आमकां पळोवंक मेळटात की एक देवी आसा, हातीन तलवार आसा, सायडीक 2 दासी आसा आनी वयर हांगा वयर 2 सोरोप आसा. हांगा एक एनिमल आसा पूण खंयचें तें कळना. सो अशे तरेन हें आमचें युनीक देवूळ आसा. तुमकां आनिकूय दाखयतले आमी, रावा तुमी ह्या ब्लॉकान. सद्या आमी हांगासल्यान भायर सरता आनी दुसरे प्लेसी व्हरता, दाखयता तुमकां. आतां आमी पयले सत्तरीचो हो सामको सुंदर गांव. गांवाचें नांव सांग. आं गांवाचें नांव? हांगा आमी आसा झरम्या ह्या गांवान. आनी हांगासर आसा पळय हें नवें देवूळ, हें हालींच बांदलां. आनी हे पयलीं हांगा आशिल्लें एक
आदींतलें देवूळ आतां आमी तुमकां दाखयलें तें देवूळ तें वयर आसा आनी तेच्या वयर जें देवूळ आसा पळय हांगासर अरे आनी जें देवूळ तुमी हांगा पळयलें पळय तेच्या वयर जें देवूळ आसा पळय हांगासर जाता चोरुत्सव हे गोंयचो फामाद सामको आनी हांगासर एक वेगळ्या तरेन हो चोरुत्सव मनयतात तुमी केन्नाय हांगासर येवचे आनी हो चोरुत्सव पळोवचो. तर आतां आमचें सत्तरी तें देवूळ तुमकां दाखोवन जालें आनी आतां आमी वता टुवर्ड्स होम आनी घरा वतना आमकां आनी एक प्लेस मेळटली भुमीपाल म्हणून. भुमीपालूच मरे काय भुईपाल. तर आमकां एक प्लेस मेळटली तेजें नांव आसा भुईपाल. आतां ही भुईपाल प्लेस आसा पळय थंयसर एक विरगळ आसा. तो विरगळाक धाकटे पॅनल्स आसा अशे आनी तेजेर सगळ्या पॅनलांचेर न्ही एक स्टोरी आसा. स्टोरी इन द सेन्स लायक एक वीर आसा, विराची काणी आसा. तुमकां दाखयता आमी वयतना. ल्हानसो गांव आसा, पाचवेचार गांव आसा. हांगा ती प्लेस आसा. खंय रे ए काढ बे यो. तर हो आशिल्लो भुईपालचो विरगळ आनी आतां आमी हांगासर पांय पडोन फुडें वयता. सो लोकांनी हांगा प्रिजर्व करपाक हांगासर ताका एक देवळाचो शेप केला हांगासर आनी प्लेस पळोवंक शकता तुमी कशी आहा ती. आतां आमी चल्ले आमच्या घरा. कसो आतां व्लॉग खबर ना बट तुमी शुवर एन्जॉय जातले. तर म्हाका आनी आयचो दिसाचो व्लॉग तुमी पळयतले आतां केन्ना तें खबर ना बट शुअरली बेगीन घालता हो व्लॉग. आनी तुमकां सांगा तुमकां अशे प्लेसीस पळोवपाक बरें दिसता ऑर फुडें हांव अशें कितें तुमच्या खातीर जे टॉपिक्स कवर करूं ऑर तुमचे हितून कितें प्लेस आसा जे हांवें कवर करपाक जाय अशें तुमकां दिसता जाल्यार तुमी म्हाका कमेंट्सान सांगचें.